नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे परत एकदा सगळ्यांचे स्वागत. इश्टानो, आयज आमी तुमच्या मुखार घेवन आयल्या आठवड्याचो जे सप्तकाचो रावंड अप. म्हणजे साधारण ह्या सप्तकांत कितें म्हत्वाच्यो ज्यो घडामोडी जाल्या ताचो एक धांवतो असो आढावो. ह्या सगळ्या आढाव्याक सुरवात करचे पयलीं जो पयलो आमी विशय घेवपाक सोदता तो मंदार सुर्लकाराचो. तुमकां सगळ्यांक याद आसतली 2006 ह्या वर्सा ह्या भुरग्याचो खून जालो आणि तो अशे तरेन खून जालो की पुराय गोंय सगळें थरथर मनाचो थरथर जालो. लोक अस्वस्थ जाले आणि गोंयचे अशेच कॉलेज गोयर्स म्हणजे जे भुरगे तेय तरणाटे युवा जांकां आमी म्हणटा अशा 3-4 भुरग्यांनी त्या मंदाराचे अपहरण केले आणि ताच्या बापाय कडेन 50 लाखांची खंडणी मागली. खरें म्हणल्यार जे दिसा ताका 14 ऑगस्ट 2006 ह्या दिसा जेन्ना ताचें अपहरण जालें ते दिसा कोणाकूच कांय खबर नाशिल्ली. मंदार हो डीजे ह्या विश्वात एक स्टार म्हणून फुडें येतालो, पॉप्युलर जातालो आणि ज्या कॉन्फिडन्सान ज्या बऱ्याने जे ग्रेसफुली तो ते सगळे करतालो, सो अनाउन्समेंट किंवा बाकीचे सगळे तो शो ज्या तरेन तो आयोजीत करतालो ताका लागून तो खूप पॉप्युलर जाल्लो. आणि मंदाराचो बापूय दीपक सुर्लकार हो सुद्दां आपल्या व्यवसायात म्हणजे बिल्डर म्हणून ताचें खूप बरें नांव आशिल्लें. ह्या भुरग्यांचे अशें एक मत जाल्लें की मंदार हो पयशेकार, जर मंदाराचें अपहरण केलें आणि ताच्या बापाय कडेन जर खंडणी मागली जाल्यार ती मेळपाक शकता. हे सगळे वादीव भुरगे, बरे घरांतले पण वाह्यात गेल्ले भुरगे आणि 14 तारखेक मंदाराचें अपहरण केलें आणि उपरांत तांणी ताच्या बापाय कडेन 50 लाखांची खंडणी मागली. पण बापायन रोखडेंच पुलीस स्टेशन गांठलें वास्कोचें आणि पुलिसांक सगळी कितें घडल्या ती घडणूक सांगली. शोध चालू जालो मंदाराचो. पण दुसऱ्या दिसा म्हणजे इनफॅक्ट तिसऱ्या दिसा 16 तारखेक 15 ऑगस्ट आशिल्लो आणि दुसऱ्या दिसा ताची डेड बॉडी ही केरीच्या पठाराचेर मेळ्ळी, एका साकान घातिल्ली. ह्या लोकांनी ह्या भुरग्यांनी ताचें अपहरण केलें, ताका एका भुरग्याच्या घरा व्हेलो, ताका थंय एकटिश्ट मारलो, बेसबॉलाच्या बॅटान ताचे तकलेर ताणें प्रहार केले म्हणजे ताची तकली हॅमर केली आणि ताका स्ट्रँग्युलेट केलो म्हणजे ताका गळो ताजो आवळ्ळो दोरयेन आणि ताका मारलो. म्हणजे फुडें पोस्टमॉर्टम हातून सगळे एक गजाली क्लियर जाल्यो आणि उपरांत ज्यो अरेस्ट जाल्यो त्यो ह्यो खूब एक वेगळें चित्र गोंयचें. म्हणजे गोंय खंयच्या दिशेन वचपाक लागलां त्या टायमार हे गजालीक 20 वर्सां जालीं की गोंय खंयच्या दिशेन वचपाक लागलां ताची दिशा ही ह्या पर्टिक्युलर केसींतल्यान तेन्नाच स्पश्ट जाल्ली की गोंय चुकीच्या दिशेन वचपाक लागलां. तरणाटे किंवा युवा जगत गोंयचें हें वेगळे तरेन आतां वचपाक लागलां. थोडेशे जे तांकां कुटुंबाचे बरें तांचेर एक नियंत्रण ना किंवा कुटुंबाचो ताचेर कंट्रोल ना अशे वाह्यात भुरगे हे अशेंय कितें करूंक शकता हे तेन्ना स्पश्ट जालें. जे लोकांक धरिल्ले त्या प्रकरणांत तातूंत रोहन पै घुंगट म्हणजे धुंगट, जोवितो रियान पिंटो, नियाज शेख आणि शंकर तिवारी, इनफॅक्ट 5 जाणांक धरिल्ले. तातूंत अल साले बेग ह्या नांवाचो एक भुरगो आशिल्लो. फुडें ताका माफीचो साक्षीदार केलो आणि चिल्ड्रन कोर्टान ताका त्या खटल्यांतल्यान कडेक काडलो. पूण हे जे 4 आशिल्ले तो 4रांतले 3गांक फुडें चिल्ड्रन कोर्टान ताका जन्मठेप दिली. म्हणजे जो मेरेन ते आसा जिवंत तो मेरेन तांणी शिक्षा भोगपाची अशे तरेचो तो निर्णय आशिल्लो. फुडें 2019 हायकोर्टान हो निर्णय अपहेल्ड केलो. सांगलें की जी शिक्षा तांकां दिल्या ती योग्य आसा. कारण ज्या क्रूरपणान, ज्या थंड तकलेन, ज्या प्लॅनिंगान
आणि ज्या सिस्टमॅटिक पद्दतीन ताणी ताचो खून केलो ती भयानक पद्दत आशिल्ली. तांकां दया दाखोवपाचें कसलेंच कारण नाशिल्लें. म्हणून ही जन्मठेप तांकां योग्य आसा अशें सांगून कोर्टान म्हणजे हायकोर्टान आपलो निवाडो दिल्लो. आतां कितलेशा वर्सांनी जेन्ना कैद्याचो रिव्ह्यू जाता तेन्ना हे जे कैदी आसा 3-4 कैदी एस्पेशली 3 जाण तांकां म्हणजे रोहन पै दुंगट, शंकर तिवारी आणि रियान पिंटो हांकां प्री मॅच्युअर रिलीज कर अशें जो ख्यास्त रिव्ह्यू करपीचो बोर्ड आसता त्या बोर्डान ताका सोडचे, तांची शिक्षा पुराय जावचे पयलीं सोडचे असो एक आपले एक सजेशन दिलें किंवा एक रेकमेंडेशन दिल्लें. त्या रेकमेंडेशनाक मंदार सुर्लेकाराच्या बापायन दिपक सुर्लेकाराक हायकोर्टान चॅलेंज केल्या आनी सांगलां की हे भुरगे दयेचे पात्र ना. आपूण आपलो भुरगो वगडायला. हो जो मर्डर जाला हो थंड तकलेन मर्डर जाला. ताका कसली दया त्या भुरग्यांनी दाखोवना. सो ह्या भुरग्यांकूय कसलीच तरेची दया मेळपाक जायना. आपलें आयुश्य आपलें कुटुंब सगळें ह्या सगळ्या हातूंत बरबाद जाला आनी ते जर फाल्यां सुटले जाल्यार ते समाजाक घातक आसा अशे तरेचे खूब तातूंत आसा. सद्या 9 जुलय मेरेन ते सगळ्यो हे ताचेर जी रिटन सबमिशनां आसा ती दी म्हणून सांगिल्ली. सद्या कोर्टान हें प्रकरण आसा. आजच्या दिसा मेरेन ह्यो सगळ्यो गजाली सगळे रिटन सबमिशनां वचपाक जाय अशे तरेचे ते सगळे कामकाज थंय चल्लां आनी हायकोर्ट ताचेर कितें निर्णय घेता तें पळोवचें पडटलें. कारण मुळांत अशे तरेच्या ऑब्जर्वेशनाक किंवा अशे तरेच्या निर्णयाक जे कन्विक्ट आसा जे पिडीत आसा तांकां अधिकार आसा काय कितें ताका चॅलेंज करपाचो होय आस्पेक्ट आतां कोर्ट आपूण तपासून पळयता आनी उपरांत ताची कदाचित रेग्युलर सुनावणी सुरू जातली. अशे तरेन 20 वर्सां पयलीं घडिल्लें एक प्रकरण आतां आमकां परत एकदां ताजें जालां. आमकां याद आसा 15 ऑगस्टाची सुटी आशिल्ली. चडशे पेपर गोंयांत बंद आशिल्ले. जे पेपरान हांव संपादक आशिल्लो त्या गोवा दूतांत तो गोवा दूत एकच पेपर ते दिसा चालू आशिल्लो आनी 16 तारखेक एकाच पेपरांत ती बातमी आशिल्ली. लीड स्टोरी आशिल्ली मंदार सुर्लेकाराचे अपहरण आनी खून म्हणून. मोठी बातमी आयिल्ली 8 कॉलम आनी पुराय गोंय त्या बातमेन स्तब्ध जाल्लें, सुन्न जाल्लें. परत एकदां त्यो यादी हांगा ताज्यो जाल्यो. आमी वाट पळोवया कोर्ट कितें निर्णय घेता तो. दुसरो जो विशय आसा ह्या सगळ्या हातूंत तो पॉलिटिकल विशय आसा. पेडणेचो आदलो आमदार राज्याचो मंत्री बाबू आजगांवकर हाणें धमकी दिल्या की जर आपणाक ह्या इलेक्शनांत म्हणजे 2007च्या इलेक्शनांत जर भाजपान तिकीट दिली ना जाल्यार आपणाक इंडिपेंडंट इलेक्शन लडोवचें पडटलें. आतां बाबू फाटल्या लागींसार बरेच तेंपा सावन काही म्हयन्या सावन बाबू थंय इलेक्शन लडोवपाची तयारी करता. बाबून आपले पयलींचे जे कार्यकर्ते आसा तांच्यो गाठी बेटी घेवपाक सुरू केल्या. बाबूचे जे स्ट्रॉंग होल्ड्स आसा गांव आसा थंय बाबू आतां नित्य नियमान वचपाक लागला आनी बाबूची अशी खात्री आसा की आपणाक बीजेपी तिकीट दितले. पूण दुसरे वाटेन सद्याचो जो आमदार आसा प्रवीण आल्लेकार तोय आपल्या हेचेर ठाम आसा की ताका दिसता की आपलें काम बरें चल्लां. आपूण पेडण्यां खातीर खूब कितें कितें नव्यो गजाली केल्या आनी ताका लागून पक्ष आपणाकच परत तिकीट दितलो अशे दोन हे थंय स्पर्धक आसा. तिसरो जो स्पर्धक आसा तो राजन कोरगांवकर. अशी एक ट्रायंगुलर फायट ह्या वेळार आसतली आनी बाबू आपल्या स्वभावा प्रमाणे ताणें पार्टीकच चॅलेंज केला की जर तिकीट दिली ना बीजेपीची जाल्यार आपूण इंडिपेंडंट उबो रावतलो. म्हणजे आपूण इंडिपेंडंट उबो रावून एक तर जिखतलो किंवा आपूण सीट उडयतलो अशे तरेचे ते एक सादारण ताचे एक धमकीचो ताचो अर्थ आसा. पण ताच्या धमके उपरांत भारतीय जनता पक्षाचो राज्य अध्यक्ष दामू नायक हाणें बाबूक सांगलां की असल्यो धमक्यो दिवं नाका. असल्यो धमक्यांक आपूण तसो भिना आनी धमक्यो दिल्यो म्हणून तिकीट मेळच्यो ना. आनी अशे तरेचे जे
एक दबाव तंत्र आसा तें अजिबात वापरपाची कांय गरज ना. आमी जें आमकां दिवपाक जाय, आमकां करपाक जाय तें आमी करतले. आमकां तूं धमक्यो दिवं नाका आनी आमी तें खपोवन घेवचें ना, असो तो एक सादारण ताचो परत जो ताणी हें दिला ताका प्रतिसाद दिला ताचो अर्थ आसा. फक्त विशय पेडण्या पुरतो ना, म्हणजे हो जो संघर्श आसा किंवा जे वाद आसा ते फक्त पेडण्या पुरते ना, ते मांद्र्यांतय आसा, ते सावर्ड्यांत आसा, ते सांताक्रुजांत आसा, ते मयें, प्रियोळ, फोंडें, सावर्डे, कुडचडे, सांगे अशे सगळे कडेन बीजेपीचे जे जे मतदारसंघ आसा, ज्या ज्या जाग्यार तांचे आमदार आसा, थंय सगळे कडेन हे नव्यान आतां सुरू जाला. सावर्डेची गजाल सगळ्यांनी पळयल्या. संकेत आर्सेकार हो निवडणूक बीजेपीच्या तिकेटाचेर लडोवपाक इच्छूक आसा. जो सध्या सिटींग एमएलए आसा तो गणेश गांवकार आसा, तो विधानसभेचो अध्यक्ष म्हणजे सभापती आसा. आनी कांय जाण थंय 3-4 जाण ते सगळे लायनीन आसा. प्रत्येक जाणांक दिसता की तिकीट आपणाक मेळपाक जाय. चडशे लोक जे बीजेपीचे आसा. थंय काँग्रेसचे सादारण अस्तित्व कमी आसा. बाकीचे गोवा फॉरवर्ड सारको पक्ष सध्या थंय आपले पांय घट्ट करपाक लागला. दीपक पावसकरा सारको थंय कॅन्डिडेट म्हणून सध्या स्वताक म्हणजे जो गोवा फॉरवर्ड आसा ताचो कॅन्डिडेट म्हणून सध्या ताणें कामूय सुरू केलां. फुडें कितें जातलें तें पळोवया. पूण बाकीचे जे मतदारसंघ आतां सांताक्रूज थंय दुसरो कॅन्डिडेट आसा. रुदोल्फ फेर्नांडीसाक तिकीट मेळटली काय ना ह्या विशीं आतां दुबाव निर्माण जाला. मयांत जो प्रेमेंद्र शेठ आसा थंय म्हणजे सध्या तो सिटींग आसा, थंय प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री ताची घरकान्न सुलक्षणा सावंत वेंचणूक लडोवपाक इच्छूक आसा अशे तरेचे बातम्यो येवपाक लागल्या. ती रावतली काय रावची ना, तिका तिकीट मेळटली काय मेळची ना हो उपरांतचो विशय आसा. पूण सध्या थंय सुरू जाला. प्रियोळांत एमजीपी आपणाक हो सीट दी म्हणून सध्या आग्रही आसा. खास करून दीपक जो ढवळीकर हो थंय इलेक्शन लडोवपाक इच्छूक आसा. पण बीजेपीचे म्हणणें की ती जागा आमची, कारण आमचो सिटींग एमएलए म्हणजे थंय गोविंद गावडे हो सध्याचो थंयचो आमदार आसा. सो तो सीट मेळचो ना आनी आमच्या मतदारसंघात कसलेच तरेचो तुमी थंय येवन बोवाळ घालूं नाका. आमचो मतदारसंघ हो आमचो आनी आमी तें खपोवन घेवचे ना अशी धमकी ही दामू नायकान दिल्ली आसा. फोंड्यांत होच इशू आसा. फोंड्या तिकीट कोणाक मेळटली हाजे वयल्यान सध्या बोवाळ चल्ला. रवी नायकाचो पूत ताका मेळटली काय दुसरो जो विश्वनाथ दळवी आसा ताका मेळटली काय आनी कोणाक मेळटली हाचे वयल्यान थंय एक संघर्शाचे आनी हाजे हें आसा. मागीर सावर्डेचे सांगल्यार कुडचड्यांत सध्या रोहन काय निलेश काब्राल हाचे वयल्यान वाद सुरू जाल्या. रोहन आपले तरेन आपणाक तिकीट मेळटली हे कॉन्फिडन्सान आसा, जाल्यार निलेश काब्रालाचें म्हणणें की कांय जाण ताका फुलयता आनी कांय जाणांनी ताका प्रोजेक्ट केला. हे लोक सरकारांतलेच आसा, ते ताका फुडें हाडटा आनी ते ताका फुलयता अशे तरेन ताचो इंटरव्यू आसा जो सध्या बरोच वादग्रस्त जाला. सांग्यारय सादारण तीच परिस्थिती आसा. बाकीच्या मतदारसंघात ज्या जाग्यार बीजेपीचें वर्चस्व आसा किंवा तांचे थंय सिटींग एमएलए आसा थंय सगळे कडेन हें सुरू जालां. काँग्रेसचे कडेन थोडेशें कमी आसा, कारण मुळांत जागा कमी आसा. पण जे सोडून गेल्या तांचे आतां थंय हळू पांय उखलपाक लागल्या अशी परिस्थिती आसा. जर परत बीजेपीचे तिकीट घेवन उबे रावले जाल्यार तांचें कितें जातलें हो सुद्दां सध्या चर्चेचो विशय जाल्लो आसा. तिसरो जो विशय ह्या सगळ्या रावंडअपात आमी जो घेतला तो आसा कारापूर सरवणाचो. कारापूर सरवणांतले नागरीक जे थंय आंदोलन करता, तांणी जे धरणे आंदोलन सुरू केलां ते सगळे तातूंतले बरेचशे नागरीक आतां आयज दिल्ली गेल्या. आज रेल्वेत तांकां सगळ्या अलविदा सगळ्यांनी केला. तांकां टाटा बाय बाय अशें सगळ्यांनी येवन थंय केला. खुबशे लोक थंय तांकां हात दाखोवपाक किंवा तांकां विश करपा खातीर थंय आयिल्ले आज. आनी सोमाराच्यान सादारण 100 दीस सोमारा दिसा सोंपतले ह्या आंदोलनाचे आनी 100रावो दीस ते आतां जंतर मंतराचेर आंदोलनाच्या द्वारे सुरू करतले. हें आंदोलन कितले तेंप ह्या फुडें चलतलें
हाचो आतां कांय अदमास येना, कारण लोक ठाम आसा. पयर जेन्ना आमी थंय ग्रावंड रिपोर्टींग करपाक गेल्ले ताणें सांगलें कितलेय तेंप लागूं आमी फाटीं सरचे ना आनी हो प्रोजेक्ट रद्द केल्या शिवाय कशेंच ओगी रावचे ना. हो तांचो निर्धार आसा. आतां दिल्ली ते नेमके कितें करतले, आतां सगळे राष्ट्राचें लक्ष ह्या सगळ्या आंदोलना कडेन आनी ह्या प्रोजेक्टा कडेन लागून आसतलें. खुबश्या हातूंतल्यान तांकां पाठिंबोय आतां मेळपाक लागला. राष्ट्रीय पांवड्या वयल्यानूय तांकां आतां सपोर्ट वाडपाची शक्यता आसा. दिल्ली गेल्या उपरांत काँग्रेस किंवा बाकीचे आम आदमी पार्टी किंवा हेर पक्ष, तृणमूल काँग्रेस सारके पक्ष तांकां पाठिंबो मोठ्या प्रमाणात दिवपाची शक्यता आसा. ताका लागून आंदोलन फक्त गोंया पुरतें उरचें ना, आंदोलन राष्ट्रीय पातळीचेरूय मोठें जातलें अशें आतां दिसपाक लागलां. अशे हे सगळे 3 विशय आमी आज तुमच्या मुखार हाडपाचो यत्न केलो. जर तुमकां हो एपिसोड आवडलो जाल्यार तो तुमी लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयलीं म्हणजे हे 2-3 जे विशय आमी हांगा मांडल्या ताचे वयलीं तुमचीं मतां तुमी कमेंट बॉक्सान घालात. आमी तांची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.